प्रणाम तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सगळ्या पृथ्वीच्या रचणारा. काकू तुझी दाखय, जीवी तुझे लाभय, देवा आमच्या काकू उद्धारा. देवा आमच्या काकू उद्धारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमचे सुमियावची सुख्रिस्ताची कृपा, देवसमोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवोट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. या मिसांत फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणेनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सदां सावकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणेनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. जुवान एंड्रू फर्नांडीसच्या आत्म्याक मीस दिता. सिरिल फर्नांडीस आनी कुटाम. फ्रांसीस फर्नांडीसच्या आत्म्याक मीस दिता. डोरेन फर्नांडीस आनी कुटांब. आमचे पासूत आनी आमच्या फिरगस घरां पासूत आमी मागे. काकुळदारा देवा, सर्वांच्या बापा, पवित्र आत्म्यान एकठांय केल्ल्या तुज्या पवित्र सभेक सगळे काळजान तुजी भक्ती करूंक कृपा दी. आनी आमचे मदें वेगळेसार हाडटा तो सगळो स्वार्थी बंदवण्यो सोडून एका काळजान जियोंक आनी वावरूंक आमकां बळ दी. आमचे सुम्याव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूतांची कृती ह्या पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत पावलून एफेजाच्या पवित्र सभेच्या मालगड्यांक म्हणलें, तुमची आनी तुमच्या हिंड्याची तुमी सत्राय घेया. देवान आपल्या रक्तान मोलाक घेतलेली पवित्र सभा चलोवंक पवित्र आत्म्यान नेमले गवळी तुमी. हांव गेल्या नंतर तुमचे मदें निर्दय आनी निश्ठूर सुणी वागटां येतलीं आनी हिंडाक ग्रासितले म्हूण हांव जाणा. तुमचेच मदले सयत थोडे उरतले आनी सिसांक आपल्या फाटल्यान ओडून व्हरचे खातीर तांकां फटकिऱ्यो संगती शिकयतले. देखून तुमी सत्रायेन रावा आनी 3 वर्सां पर्यंत खळ नासतना दीस रात तुमच्या भितरल्या हर एकल्याक दुखां गळोवन हांवें बुधबाळ सांगल्या म्हूण उगडास दवरा. आतां तुमकां हांव सोम्या आदीन आनी ताच्या कृपेवंत संदेशा आदीन करता. तुमकां वाडोवंक आनी पवित्र जाल्ल्या समेस्तांक लाभता त्या दायजाचे वांटेली करूंक तो संदेश शक्तिवंत म्हणयेत. कोणीय मनशांच्या रुपया वा बंगाराक नेसना वा पांगराक हांव आशेलो ना. म्हज्या आनी म्हज्या सांगाताच्या गरजां पुरतें ह्याच म्हज्या हातांच्या वावरान हांवें जोडलां म्हूण तुमी जाणात. तुमी कश्ट वावट काडून वावरून अस्कत्यांक कुमक करीजे आनी घेवचे प्रास दिवच्यान चड दादूसकाय आसा.
ही सोमियांची उतरां तुमी उडास दवरिजे म्हूण सरू संगतेनी हांवेंच तुमकां दाखोवन दिला. इतलें सांगून जातच पावलान तांच्या सक्टा सांगाताक दिंबी घाली आनी मागणें केलें. ते समेस्त घळघळ्यां रेडले आनी वेंगमान तांणी उमो दिलो. ह्या फुडें तांचें तोंड ते केदींच पाळेवचें नात म्हूण ताणें म्हणल्या उतरा वरवीं तांकां भोव चड खंत जाली. उपरांत कारवा पर्यंत ते तांकां पावोवंक गेले. देवाचें उतर. देवाचे ओडपकार. श्लोक. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गाया. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गाया. कळीत कर देवा तुझे बोळ कळीत कर. आमचे पासत आदी मागा केल्ली अद्भुतां परत्यान कर दाखय. तुका भेटोंक म्हूण जेरुसलेमांतल्या तुज्या देव मंदिराक परगावी राय दंड घेवन येव. श्लोक. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गाया. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गाया. सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. पुर्विल्ल्या काळांतावन मळबार सवारी करतल्याची स्तुती करा. ताका कान दिया तसो ताळो गडगड्या सारको गाजता. श्लोक. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गाया. इस्रायलाचेर परजळता ताची महिमा. कुपांचेर ताणें स्थापल्या ताची पदवी. पवित्र मंदिरांत आसलेलो तो इस्रायलाचो देव कितलो भयंकर. तोच आपले परजेक बोळ आनी सकत दिता. त्याच देवाक जावं महिमा. श्लोक. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गाया. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय. तुझे उतर सोम्या सता वरवीं आमकां तूं पवित्र कर. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सात जुवां परमाणे जेजू क्रिस्ताची सुबवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी आपली दिश्ट सर्गाक लावन जेसून म्हळें, पवित्र बापा, तुवें म्हाका दिल्ल्या तांकां तुज्या नांवाचे सक्तीन तूं सांबाळ. अशें तेय आमचे बरेच एक जावच्याक म्हाका तुवें दिल्लें ताचें सवें आसतना तुज्या नांवाचे सक्तीन हांवें तांकां सुरक्षीत राखलें. अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलेलें सिद्ध जावच्याक जाचे निसंतान जावंक जाय आसलेलें तो एकलो शिवाय हेर कोणूच नास जावंक नात. आतां हांव तुजेशी फाटीं येतां. म्हजो संतोश तांकांय संपूर्णयेन मेळच्याक संवसारांत आसतनाच हांव ह्या परी उलयतां. हांवें तांकां तुजो संदेश दिला आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. देखून संवसार तांचो द्वेश करता. संवसारांतलें ताका काडन म्हणून हांव मागिना, पूण तांकां वायटांतावन राख म्हणून हांव मागतां. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतरच सत. जशें तुवें म्हाका संवसारांत धाडलोय तशें हांवें तांकां संवसारांत हांवें धाडल्यात. ते सता वरवीं तुजे सेवेक भेटयल्ले जावच्याक तांचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां. जेजू क्रिस्ताचें सुबवर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या
भावांनो आनी भयणींनो, हे संवसारांत आमी कशें बचाव जावन रावयेत म्हणल्या विशयांत आयचें देवाचें उतर आमचे लागीं उलोवन आसा. आयचे पयले वचपांत आमी आयकलें पावलू आपणाच्या पाटलावदारांक, ह्या क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक, ह्या गवळेक तो तांकां सांगता. आपूण गेले उपरांत समारींतले लोक सुणयांनी वागटां येतलीं आनी तुमकां क्रिस्ताचे जिवितांतावन पयस व्हरूंक प्रयत्न करतलीं, पूण तुमी थीर रावचें गरजेचें क्रिस्ता थंय. आनीक तुमकां तो तांचे पासून मागता प्रत्येक तरान देवाची कृपा. ताणें ह्या संवसारांत बसावेचे व्यक्ती जावन जियोवचे खातीर आनी ही सुवार्ता सगळे संवसारार परगट करचे खातीर. आयचे सुबवात्मानेत आमी आयकत हांव जेजूय आपणाचे शिसां पासून मागून आसा आनीक तो तांकां प्रत्येक तरान सांगता. ह्या मागण्यांत देवा लागीं ह्या म्हज्या शिसांक स्वता पासून समर्पीत कर. आनी सत जावन आसा कितें, आनी सत जावन आसा देवाचें उतर. आनी ह्या देवाच्या उतरा वरवीं मात्र आमी ह्या संवसारांत बसावेंत जियोंक आमचे लागीं साध्य आसा. हो संवसार म्हणटना ह्या संवसारांत आमकां विविध रितीची ताळणी आसात आनी देवसार आमकां ताळटा प्रत्येक तरान. आमची कूड हो संवसार आनी देवसार. आनी देवसार प्रत्येक तरान आमकां चूक मार्गदर्शन दिता. आमची मत वायट वाटेक व्हरूंक प्रयत्न करता, वायट जिविताक प्रेरण दिता, आमचें जिवीत नाश करूंक तो वावुरता. आनी अशें हे संवसाराच्या सणीक सुखा खातीर आमकां तो बुलयता. आनी ह्या संवसारांतच आमी वायट जिवीत जियोवच्याक आनी आमचेच कुशीचे आमी करचे खातीर आमकां तो उलयता. आनी अशें आमचें जिवीत हे संवसारांत बसावे जावन उरच्याक, राखून दवरच्याक ह्या ताळणे वरवीं आमचे लागीं जावचें ना. कित्याक देवसार खरोच जावन आसा आनी आमकां तो एक आपणाचे पाल्स बुदे वरवीं तो आमकां वायट वाटेक पावयता. क्रिस्ताक आयचे सुबवात्मान आमी आयकल्यार आमकां आयचे सुबवात्मानीक दोन संगती उलयता, संवसार आनी देवसारा विशयांत उलयता. आनीक क्रिस्ताक सयत हे देवसारान ताळणी हाडलेली 3 ताळणी आनी तांतलें एक ताळणें जावन आसा संवसारीक ताळणें. जरी तर तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हो सगळो संवसारच आनी सगळीं राष्ट्रां आनी राजां हांव तुका दितलो. आनी जेजू ह्या ताळण्याक बोलोवंक ना, ह्या ताळण्याक ताणें कालती मान घालूंक ना, पूण ताणें उलयलें देवाचे उतरा वरवीं. देवाचें उतर जावन आसा मात्र सत आनी देवसराचे बुलोवणेंत सत ना म्हणलें ताणें थंयसर स्पश्ट केलें. आमी हरी एकलो ह्या संवसारांत आसा आनी ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना संवसाराचो प्रभाव आमचे जिविताचेर आसा. आमकां जे संवसार आनी आमकां पॉलिटिकल कल्चर संस्कृती आमकां समार फावटी जो संवसार कितें मानून घेता तें मानूंक आमकां आपयता. आनी आमी हर एकलो ह्या ओडण्याक
ह्या बोलेक आमी खाल जावंक पावले आसात. आनी आयच्या दिसाक जेजू आमकां सांगता, ह्या संवसाराच्या संस्कृतीक, ह्या संवसाराच्या ह्या जिवितांत आमी पडचे सारके न्हय. बगर आमकां एकच वाट जावन आसा, देवाचें उतर जावन आसा, सत म्हणलें आमकां सांगता. इगर्ज मातीची दोतोर शिकयचे आमकां शिकोवण ती सत जावन आसा म्हणटा. आनी तशेंच जे भावार्थ आमकां उगडाप जालां हें सगळें सत जावन आसा. देखून हें सताचें मार्गदर्शन आमच्या दिसपट्ट जिवितांत घेयले वरवीं आमी ह्या संवसारांत बसाव जावन रावूंक शकतले. देखून आयच्या ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदाना वेळार देवाची कृपा आमी आमकां हर एकल्याक मागया. आमी ह्या देवसराचे बुलणेंत थावन आमी बसाव जावच्याक आनी देवाचें उतर आमचे जिविताचें मार्गदर्शन आनीक मेटाक तो दिवो कशें खाण घेवन मुखार वचूंक आनी आमचो आत्मो आनी हेरांचो आत्मो राखचे व्यक्ती आमकां कर म्हणून आमी ही कृपा ह्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. आमेन. Kaltia kaljan bapa arpita vastuka durbolyo kaniko स्वीकार करिए बापा कालत्या काळजान बापा अर्पिता वास्तुका दुर्बळ्यो काणिको स्वीकार करिए बापा कानिका सवे आज भेटयता पातकी हे काळीज मोजे नितळते कर म्हूण परत कंचोन ते रुपणे तुझे कणिका सवे आज भेटयता पातकी हे काळीज मोजे नितळते कर म्हूण परत कंचोन ते रुपणे तुझे. म्हज्या भाव भयणेनू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपद वेदांत देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमे आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमचे बापा, तुज्या यज्ञा प्रमाणे तुवें स्थापलोलो हो यज्ञ आमी तुका समर्पिता. तो तूं मानून घे. तुजी भक्ती करूंक आमकां संभ्रमता. आमी संभ्रमता ह्या पवित्र गुठा वरवीं आमचे सडबंदारान जोडलेलें पवित्रपण दयाळपणी आमकां लाभय. हें आमी मागता आमचे सुमया जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासुया. वयसे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपद विदरा आनी सस्नाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेसू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदेचो. जीवन जावन मरणांतलो तो आपले सिसांक दिश्टीक पडलो आनी तांचे दोळे मुखार आपले पदवेन सरकार चडलो. अशें ताणें केली आमकां आपले देवपणाची भागीदारां. देखून पास्कच्या संतोशाचे नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार.
पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान पूण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूण सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमचे सुमयावची येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नवें दिन वसलो ती आपले सिसांक दिली आनी म्हणें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हजी रक्ताची काल्स नवें निससनी कराराचें रगत पातकाचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनचे पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबा सुगोट परगटुया सौम्या जेजू तुझे मरण आमी संभ्रमता तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटता तुझ्या येण्याक आमी आत्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उनो आनी सद्वनाची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवकान तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तरले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा बिशप डेरिक आमच्या अपोस्तलीक आदरदारा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाटय पुनर्जीवनपणाचो बरबसो धरून मेल्यात ते आमचे भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परसडीत मुखामोळ पेळ्यांक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कार्मरी देवाचे माये संगती सांजुचे तिचो भाग्यवंत पती भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवाले ते सगळे भक्तां बराबर ससनाचे सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याची वरवें त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभाव तुका ससनाच्या ससना आमेन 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 आमच्या सद्वंदराची आसना मनान धरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकाय येवं तुजे खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार
दया करून या जिवितांत सबस काय आमकां दी. सर्गीचे माग आनी आमचे सडवणदाराचे जेजू क्रिस्तचे येणे बरवशान अत्रेकतले आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समयावची जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे फातकचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेचे बाबतीचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. समयावची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. शेळयेच्या जिवनाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक. आयलाया काळजांता सोमी देव मोजो. पांकला प्रकाश जिणये सर्गी राजाचो. खुशाल जाला आत्मो मोजो. उल्हासान बावडता उपकार तुजो. या तुज्या जेवणा दी नवी घटाय. दी सदा आमकां तुजी ती ससाय. या तुज्या जेवणा दी नवी घटाय. दी सदाय आमकां तुजी ती ससाय. तुज्या बोळान तीर कर आमकां रुपांतर कर. सगळ्यांक तुज्या महिमेन बोर. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणांत तुवें आमकां माया मोगान वांटो दिलाय. ताचे वरी आमच्या काळजांनी तुजें जिवीत वाडय आनी आमकां दिसान दीस अदीक नितळ निर्मळ करून हे देवतें देणें जोडूंक पुर्ती कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. नमो नमो मोरये. मोगाळ आमचे शेकाये. मान तुका ओगलाप तुका हरसोन गायता तुका. माय तूं आमा सर्वांची. माय मोगाळ भुरग्यांची. आयक तूं मागणी आमची. देश घाल काकुतीची.